कुडतरी आनी रायच्या पंच तशेंच आदल्या पंच वांगड्यांनी भाजपा पक्षाक आपलो तेंको उक्तायला. तशेंच विकास कामां जावची म्हण ह्या लोकांनी भाजपाक तेंको दिला अशी म्हायती पंचायत मंत्री माविनान दिल्या. RDX Goa, bureau report. As you have seen, I have been meeting people from all cross sections of society. You have just seen the meeting with all the panches from very important panchayats in Salcete Taluka, and the impression I get is it has developed and it is further developing into almost a wave in support of the BJP. People want continuous development to take place. People don't want a break in development. Ultimately, it is a TINA factor. There is no alternative to development, so there is no alternative to BJP. हांगा आमचे चड करून दक्षिण गोंयचे लोक खूब अ, अ, म्हणजे शिक्षक शिकलेले लोक आसा आनी ते शिकलेले लोक आसले कारणान तांकां गोंयान बऱ्यांतलो बरो विकास जो ते पळयता तो तसोच कंटिन्यू उरलो जाय म्हणून ते चिंतता, दुसरो आनी उपाय कितें आसा? सेंटरा तरी मोदी सरकार येता, सेंटरा सोदी सेंटरा तरी इतलो व्हडलो लिडर नरेंद्र मोदी सारको जेन्ना परतो येता आनी जेन्ना आमकां इतले हांगा पयशे दिल्ले आसा विकासा खातीर, हो विकास चालूच उरपा जाय. मोदी येवपा जाय, बीजेपी येवपा जाय आनी दक्षिण गोंयान नरेंद्र सावयकार येवपा जाय. आज कोण कोण मेळ्ळे तुमकां? आज म्हाका अ, अ, म्हणजे चडशे सगळे पंचायत मेंबर्स ऑफ कुडतोरी कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका मेळ्ळले आसा आनी कुडतोरी असो अशें चित्र दाखयता की ते बीजेपी बरोबर ना म्हूण. पूण हांव जो थिंगा स्वता म्हाजे खूब फ्रेंड आसा, हांव तांकांय मेळ्ळा, बाकी लोकांकूय मेळ्ळा आनी not only ते सपोर्ट करता, ते इनफॅक्ट आमचे एक्टीव कार्यकर्ता कशे काम करपाक सोदता, इतले एन्थुजियाजम आसा. आनी अशें जाल्यार जे वाठारान कॅन्डिडेट रावपी, जे वाठारान रावन एक टायम मंत्री आसलो आनी खासदारूय आसलो, लोकांचे इतलेच म्हणणें, तूं आसतना तुवें कितें केल्लें? कितें तुवें गांवच्या लोकां खातीर केलां? कितें तुवें खऱ्या अर्थान गोंयान व्हडलें दाखोवपा सारकें कितें आहा? आन्सर ना म्हूण येता. जेन्ना आन्सर ना म्हूण येता, इतले वर्सां राजकारणां रावन, पदाचेर रावन, जाल्यार ताका घरा धाडपा जाय. आनी आतां म्हाका दिसता वेळ येयल्लो आसा नरेंद्र सावयकाराकूय परतो हाडपाचो. आनी जो विकास तेणें दाखयला, फूल एक्सटेंट एमपीएलएडी फंड्स तेणी युटिलायज करून दाखयला. कितें दाखयला? लोकांची काळजी आहा म्हूण. हेजे आदीं जो कुडतरकार तुमचो आसलो खासदार म्हूण, अर्दे फंड्स अनयुटिलायज उरताले. कित्याक? त्या कडेन स्किम्यो नासल्यो. तो कित काम करपा आनी काम ना करपा ते तो कोडनासल्या भाशेन दाखयतालो आनी ताका व्हडलीशी इंट्रस्ट नासली. आनी म्हाका दिसता आतांय ताका व्हडलीशी इंट्रस्ट ना जिखपाची, कित्याक ताका दिसता पार्टीन दवरला म्हूण रावपाचें, जिखलो जाल्यार जिखलो, सॉर्त फुट्टली. पूण आमी हिंगा सॉर्तीचेर ना. आमकां जाय गोंयचो विकास कंटिन्यू उरलो जाय. आमकां जाय कंटिन्युअस बऱ्यांतलो बरो डेव्हलपमेंट, ऑलरावंड डेव्हलपमेंट, सबके साथ सबका विकास जे आमचे प्रधानमंत्रीचे स्लोगन आहा.